नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळ्या आयचे खबरो. पोलीस कल्याण मंडपाचे उद्घाटन. कारवार काजूबागात बांधिल्ल्या पोलीस कल्याण मंडपाचे जिल्हाधिकारी मुल्लय मुगिलन हेमगेल हातीन उद्घाटन झाले. त्यावेळार तेमी उलयले की कारवार शहरात बांधिल्ले पोलीस कल्याण मंडप हे राज्यात दुसरे जावन आसा. ही अभिमानाची बाब आसा. पोलीस आणि तेमगेल्या कुटुंबाक असल्या सुविधांची सदांच गरज उरता असे जिल्हाधिकारी मुल्लय मुगिलन हांणी सांगले. पोलीस कल्याण मंडप बांदच्याक कर्नाटक राज्य पोलीस गृहनिर्माण महामंडळ आणि पोलीस कल्याण निधींतल्यान अनुदान मेळिल्लें आसा. ही एक बरी प्रगती जावन आसा आणि भविष्यात तेमकां अधिक सवलतीची काम जावं अशें जिल्हाधिकारी मुल्लय मुगिलन हांणी सांगले. ह्या वेळार जिल्हा पोलीस अधीक्षक डॉक्टर सुमन पेडणेकर हेमी उलयले की 2018 सालाक शासनान शहरात पोलीस कल्याण मंडप बांदच्याक सरकाराकडे प्रस्ताव दवरिल्लो. तो प्रस्ताव मंजूर जावन 2,15,00,000 रुपये खर्चून बांदकाम पूर्ण जाल्लें आसा. राज्यात 7 जिल्ह्यांसाठी अशा कल्याण मंडपाच्या बांदकामाक मंजुरी दिल्ली आसा. कारवारात पोलीस कल्याण मंडपाचे बांदकाम बेगीत पूर्ण जाल्ल्यान पोलिसाल्या कुटुंबाक कार्यक्रम करच्याक मदत मेळटली. हे कल्याण मंडप आम जनतेसाठी बी खुले उरतले. बेगीत भाड्याची दर निश्चित जातली अशें डॉक्टर सुमन पेडणेकर हेमी सांगले. DYSP व्हॅलेंटाईन डिसोजा हेमी स्वागत केले. अपर पोलीस वरिष्ठ अधिकारी S बद्रीनाथ हेमी वंदन केले. ಜಿಲ್ಲಾ ಪೊಲೀಸ್ ವರಿಷ್ಠಾಧಿಕಾರಿಯಾಗಿ ಜಿಲ್ಲಾ ಹಸ್ತಾಂತರ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಲಾಗಿದೆ. ಈ ದಿನ ಅಧಿಕಾರಿಗಳು ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದವರಿಗೆ ಅಂತ ನಾನು ಭಾವಿಸ್ತೇನೆ. ಇದು ನಾನು ಇದನ್ನು ಮೊದಲನೇದಾಗಿ ಈ ಒಂದು ಸುಂದರವಾದ ಒಂದು ವಿಸ್ತಾರವಾದ ಈ ಒಂದು ಬಹುಶಃ ಕಾರವಾರಲ್ಲಿ ಇದೆ ದೊಡ್ಡ ಹಾಲ್ ಇರಬೇಕು ಇವತ್ತಿನ ದಿನಕ್ಕೆ ಅಲ್ವಾ. ಇದಕ್ಕಿಂತ ದೊಡ್ಡದು ಯಾವ ಇಲ್ಲ. 1000 ಕೆಪಾಸಿಟಿ ಇದೆ ದೊಡ್ಡ ಹಾಲ್. ಹಾಗೆ ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಿ 7-8 ಕಡೆ ಸ್ಯಾಂಕ್ಷನ್ ಆಗಿರೋದು. ಮೊಟ್ಟ ಶಿವಪ್ರಕಾಶ್ ದೇವರಾಜ್ ಅವರು ಇಲ್ಲಿ SP ಆಗಿದ್ದ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಈ ಒಂದು ಪ್ರಸ್ತಾವನೆ ಸಲ್ಲಿಸಲಾಗಿತ್ತು. ನಿರ್ಮಿತಿ ಕೇಂದ್ರದ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಆಗಿರುವಂತಹ ಶ್ರೀ ಹರ್ಷ ಅವರ ಅಡಿಯಲ್ಲಿ ಕರ್ತವ್ಯ ನಿರ್ವಹಿಸ್ತಾ ಇರುವಂತಹ ಇಂಜಿನಿಯರ್ಸ್. कारवार अरबी समुद्र आणि काळी नदीचं संगमस्थान. निसर्ग सौंदर्यात नटिल्या चित्ताकुला सदाशिवगडार शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवचे विद्यास्थान अमृता विद्यालय. एफिलिएटेड टू CBSE एप्लिकेशन नंबर 830173. ऍडमिशन सुरू असा. नर्सरी, प्री KG, LKG, UKG आणि 1ली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गात प्रवेश सुरू. प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळा सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मिळू शकतले. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि कॅरिडॉर, कॉम्प्युटर लॅब, सायन्स लॅब, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तऱ्हेच्या सुविधा असलेले अमृता विद्यालय, चित्ताकुला, सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382266598. मोबाईल नंबर 9480789670. कारवार पे पार्किंगाक नगरसभा सदस्यालो विरोध. कारवार नगरसभेच्या मंगळवाराक जाल्ल्या सामान्य सभेत पे पार्किंग विशयाचेर उलयतना आक्षेप हाडन नगरसभा सदस्य संदीप तळेकर हेमी या पे पार्किंगाक आपणालो सक्त विरोध आसा अशें स्पष्ट जाहीर केले. बाकी शहरात किंवा नगरसभेच्या व्याप्तीत व्हडव्हड इमारतीक, हॉटेलाक त्या मालकाले स्वताचे पार्किंग व्यवस्था उरता जाल्यार कारवारात खूप अशे बहुमजली इमारत आसात, हॉटेल आसात, तेमकां पार्किंग व्यवस्था कित्याक ना असो त्यांनी प्रश्न केलो. इमारत बांदूक परवानगी घेतना पार्किंग जागो दाखोवन बांदकाम पूर्ण करतना पार्किंग व्यवस्था दवरची नात म्हण वाहनां खिंचक पार्किंग करची परिस्थिती येता.
तशें म्हूण ह्या गोश्टीचेर पयले क्रम घेवं जाय असो तेमी आग्रह केलो। अशें पार्किंग वेवस्था वेवस्थीत चालीक येता पर्यंत नगरसभे मार्फत पार्किंग फी घेवची नाका। जर मोफत पार्किंग वेवस्था करतात तर हरकत ना, पैसे दिवन पार्किंग वेवस्था जाल्यार आपल्यालो विरोध आसा अशें तेमी सांगले। ह्या वेळार इतर सदस्यान ग्रंथालयाची फॅनां, शौचालय दुरुस्तीची मागणी केली। सिग्नेचर बहुमजली इमारत अरण्य खात्याच्या व्याप्तीत असून तेजी माहिती नगरसभेक दिली तरी अजूनही काहीच कारवाई केली ना अशें सदस्य शिला नायक हेमी सांगले आणि इतर विशयाचेर चर्चा जाली। सभेच्या पयली नूतन विधान परिषद सदस्य श्री गणपती उळेकर हेमकां नगरसभे वतीन सदस्यान सन्मान केलो। उपद्रव करच्या माकडाक धरच्याक अरण्य खाते यशस्वी। कारवार उत्तर कन्नड जिल्ह्यात अंकोला तालुक्यात बोबरूवाडा हिंगा गेल्या 15 दिवसांच्यान माकड सार्वजनिकांक खूप त्रास दितालो। स्थानिक लोक घरांतल्यान भायर पडच्याक भिताले, कारण आतापर्यंत ह्या माकडान 10 लोकांक चाविल्ले आसा। हाजेन सार्वजनिकां भितर आतंक निर्माण जाल्ले। सार्वजनिकान संबंधित अरण्य खात्याकडे तक्रार केल्यानंतर अरण्य खात्याच्या कर्मचारीन त्या माकडाक धरच्याक खूप प्रयत्न केले, जाल्यार आज ह्या माकडाक धरच्याक अरण्य खाते आणि स्थानिकाल्या सहकार्यान यशस्वी जावन त्या माकडाक धन सुरक्षित अरण्य प्रदेशात सोडले। या माकडाक धरच्याक अरण्य खात्याच्या विभागान विशेष मोहीम राबवून त्या माकडाक वाड्याचेर गुंगीचे औषध मान माकडाक धरच्याक यशस्वी जाले। नंतर माकडाक कदरा लागीं अरण्य प्रदेशात सोडले अशें कळला। या माकड्याल्या उपद्रवान बेजान गेल्ले स्थानिकाले भय आता पयस जाल्ले आसा। या कार्याक वेळ जाली तरी हरकत ना, अखेर अरण्य खाते या उपद्रवी माकडाक धरच्याक यशस्वी जाले। हाजेन ग्रामस्थांनी सुटकेचो श्वास सोडलो। ಪುಟ್ಟಣ್ ಸಿಗೋದಿಲ್ಲ नरसिंह मार्केट कारवार तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा, अर्चा, होम, हवन, घरप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकडी, तुळसी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार। 87 वर्सांच्या ग्राहकाल्या विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार। तुमगेले गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागाभागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार। एक वेळ अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या। नरसिंह मार्केट केंद्रा बँकेचो तळमजलो, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार। इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता। व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नाकात। कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा। धन्यवाद।